दिसांक गुळयो बिळयो घेवपाचें मातशें मिस जालें आसतलें. ते प्रेशर मातशें देंवता. प्रेशर देंवलो म्हणटकीर मागीर असली विधानां करप जातात. कळ्ळें. आयज ते पळय जे पर्सनल एलिगेशन करता पळय तांकां हांवें क्लियरली सांगलें आसा, जर तुमचे कडेन जर लोकांच्या फाटल्यान रावपाक जर कॅपेसिटी ना, घरा बसून जर फक्त तुमकां बायटी दिवपाची आसा जाल्यार तुमी त्या पदाचेर लायक ना. आणि जेन्ना तुम्ही म्हाजेर जेन्ना पर्सनल एलिगेशनां करता तेन्ना तुम्ही स्वताचे आपले कितें आसा ते पयलीं पळोवपाक जाय. हांवें जेन्ना उलयल्लो तेन्ना हांवें खुबशीं एलिगेशनां केल्लीं. जावं जी 17/1 सर्वे नंबरान जी गव्हर्मेंट जी लँड आसा ऑलमोस्ट 48,000 सुमार जात ती खंय एक्वायर केल्या, थंय CSR फंडाच्यान कन्स्ट्रक्शन जालां, हेजेर म्हाका स्पश्टीकरण मेळना. हेंय खंय तरी स्पश्ट करपाची गरज आसा. मे बी हें खंय सत्य आसा म्हणून तेजेर स्पश्ट करून आसतलें. खुबशे गजाल्यो हे तो पर्सनल उलयलो, म्हाज्या धंद्याचेर उलयलो. हांव विदावट फार्मासी रन करता. म्हाजी स्वताची वायफ, म्हाजी बायल आसा ती फार्मासिस्ट, आनी तेका हांवें रिसर्च FDAन ते रेजिस्टर्ड आसा ते म्हाज्या फार्मासीन काम करता म्हणून. सो तो जे सांगता पळय हेका कांय तथ्य ना. ही फक्त जे आसा पळय ते पोके फार मारपाचो हेंचो संवय जाल्ले आसा. आनी जर तेका एकूच शिटकावणी दिता हांव, हे इतले हेजेर जावना. म्हाज्या कडेन भरपूर आमी असले फार आसा आमच्या कडेन, ते फार घातले न्हू, हे आनी न्हू उरचे ना. कळ्ळें न्हू. हांव तांकां इतलेंच सांगता, आमचें तोंड उगडोवपाक लायनाकात. जर आमी तोंड उगडयलें जाल्यार तुमकां आनी ह्यो तुमचो प्रेशर खंय पावतलो म्हाका खबर ना. सो इतलें सांगता की आमी जो हो प्रोटेस्ट आमचो जो आमी बंधाऱ्याकूच विरोध करपाक लागून स्टीक आसा, तितून पॉलिटिक्स हाडून हांगा लोकांक मिसगायड करपाचो प्रयत्न करनाकात. जसो तुवें पयलीं असो मिसगायड करून करून हो गांव जो तसो पळय डिवायड केल्लो तसो प्रयत्न आतां परत करनाकात. आयज हो गांव एक जाल्लो आसा, गांवचे लोक सगळे एकठांय येयल्ले आसा. आयज परत ती स्थिती हाडनाका. आयज हो जो गांव ह्या बंधाऱ्याक लागून हो ज्या विरोधान आमी सगळे जे एक जाल्यात, हो एकवट असोच दवर. तुका जी पॉलिटिक्साची जी पळय गरमी आसा पळय, 3 फाटी निवडून येयलो, हे येयलो ते येयलो सांगता पळय, ते 3 फाटी ह्याच लोकांनी हाडलेलो आनी 4थ्या फाटी ओडोवपाची कापासता ह्या लोकां कडेन आसा. तुका कळ्ळें न्हू. हे तुका ती 3 फाटी येयल्लो, 4 फाटी येयल्लो ही काणयो आतां सांगपाच्यो बंद कर. अशें 3 फाटी 4 फाटी येयल्ले ते कशें तेंची मागीर परिस्थिती जाल्या ती आमी पळयल्लो आसा, इतिहास पळयल्लो आसा. सो इतलेंच सांगता, जर तुमकां पर्सनल आनी तुमी म्हाजेर पर्सनल एलिगेशन केलें म्हणून हांव तुमकां भिवपाचो ना, हें तुमकां हांव पयलीं क्लियर करता. आनी ज्या ह्या गांवांत जेन्ना तुमी म्हाका म्हणटा भायलो येवन जर ह्या म्हणटा न्हू, जाल्यार हो गांव म्हाज्या आवयचो मामालो गांव. म्हाज्या आजे वांगडा हांव भुरगेपणाच्यान ह्या गांवांत रावल्लो आसा. जर म्हाजे वांगडाचे जे भुरगे आसा ह्या गांवचे तांकां खबर आसा, आमी वांगडा हांगा खेळटाले, ह्या फाटल्या ग्रावंडार आमी खेळटाले. हे जे हांगा बसले ते म्हाजे कितलेशे जे फॅमिली, म्हाजे रिलेटिव्ज, तेजे गांवचे गांवकार आसतले, ते तेज्या खातीर एक गांवचे लोक आसतले. म्हाज्या खातीर हे रिलेटिव्ह, म्हाजे रिलेशन आसा, म्हाजे माम आसात हांगा इतलेशी, कितलीशीं घरां पयलीं जाल्यार. सो तेणें म्हाका ह्या गांवच्या बद्दल जे म्हाजे नाते आसा ते सांगपाची गरज ना. कळ्ळें. आनी हो जो बंधारो आसा हो एक मिराबाग पुर्ती गांवाचो ना, हो 3 मतदारसंघांक रिलेटेड आसा. आनी हांगा सगळ्यांक हक्क आसा हांगा येवन आपले प्रश्न मांडपाक. आनी जर तुका जर दिसता आपल्याचेर जर पर्सनल उलयता, हें उलयता जाल्यार फाल्यां रिजायन कर, घरा बस, तुजेर कोण उलोवपाचो ना, हें पयलीं तुका सांगता. संकेत हांगा काय गेला आमी की ऑफ द रिकॉर्ड खबर ना, पूण तुजे कडेन मेळ्ळो आनी तूं आपल्याचें उलयना, आपूण चुकलो आनी आपूण तुजे हेज मुखार उलोवपाना, अशी घडामोडी जाल्या खरे काय फोट ना. पळय कशें आसा, आमी हांव आयज एक RTI दिवपाक पंचायतीन गेल्लो. सो थंय तो म्हाका थंय मेळ्ळो. सो थंय हांवें ताका क्लियरली म्हाजें जें कितें आसा तें ताका सांगलें, तूं पर्सनल केलां हांव. सो ते टायमार थंय तेणें सांगलें की आतां आपूण तुज्याक पर्सनली उलोवचो ना, नाल्यार हें जावचो ना. कळ्ळें न्हू. बट हांवें आयज म्हाजें क्लॅरिफिकेशन दिवपाचो कारण कितें, तो म्हाज्या कडेन काल म्हाजेर उलोवन गेल्लो आसा आनी आयज ते लोकांनी पळयल्लें आसा. सो म्हाकाय म्हाजो जो स्टँड आसा हो क्लियर करपा खातीर हांव उलयल्लो आसा. जर म्हाका कांय ना, म्हाका जर तेणें म्हाजें पर्सनल कांय ना रे, आमी कसले 2 नंबराचो धंदो करूना, आमचें कांय इल्लिगल ना आनी आमी कोणाक खंय चोरूंक वचोना. सो म्हाजें पर्सनल कितें उलयलें म्हाका फरक पडना. तुका गोवा स्पंचा कडेन कितें हप्तो बी येता म्हयन्याक? कोणाक? संकेत मग कितें येता म्हाका पळय पयलीं सांगपाचो म्हणल्यार जी गोवा स्पॉन्जीची फॅक्टरी आसा पळय, तो जागोच आमचोच जागो, तो आमीच विकला जागो. कळ्ळें न्हू. थंय जे कितें फॅक्टरीन पळय आयज परिस्थिती पळयली जाल्यार आमकांच वचपाक गेटीर थंय सांगचें पडटा भितर वयतलो जाल्यार. ही परिस्थिती आयज थंय आमची जाल्ली आसा. कळ्ळें न्हू. गोवा स्पॉन्जा कडल्यान कोणाक हप्ते येता, गोवा स्पॉन्ज सोड,
त्याच्या भायल्यांनी बी कोणाक कोणाक हप्ते येता खंय खंय येता ते सगळे खबर आहा. तुका सांगला मरे CSR फंडाच्या अंडर तुमकां खबर आसा एवरी टायम ग्रामसभेन CSR फंड म्हणटा तो एवरी टायम हांव बोवाळ मारतालो हाडा म्हणून. आनी हे खबर आहा आतां CSR फंड जर स्वताच्याच हितून जर यूज जावपाक लागलो जाल्यार ऑब्वियसली आतां ती पब्लीक प्रॉपर्टी जाली. आतां थंय वचून कोणेय यूज करपाक जाता ती केन्नाय यूज करपाक जाता. आंदोलना बसा 30 दीस जाता आनी तेंचे बिनबुराटे आरोप जे आसा तो स्थानीक पंच करता आनी विनाकारण हें जें एजिटेशन आसा तें खंय तरी फ्लॉप करपाचे प्रयत्न तेच चल्ला. हेजे हितूंतल्यान तुका कितें दिसता कारण ह्या मतदारसंघाचो आमदार आसा तो सभापती आसा तेजे सद्या कान सद्या बंद जाल्ले आसा. अशें म्हणटा लोक की तेणी कानूलो सद्या घातलो आसा पूण तो केन्ना कानूलो भायर जाता खबर ना. आयज जर तुमी आमदार आसले ह्या मतदारसंघात जाल्यार तुमचो स्टेप कसो आसतालो? माझं स्टेप लोकांक जे मागणी केला सरकारा कडेन WRD डिपार्टमेंटा कडेन सावड्डे पंचायती कडेन हे जे मागणी आसा ते पूर्ण करता असले बेगींतल्या बेगीन. कित्याक हो मिराबाग गांवचो विशय जो आसा हो 4 मतदारसंघाच्या अस्तित्व टिकोवन दवरपाचो विशय आसा. जुवारी रिवर ही लायफलायन हेजो विशय आसा आनी हो विशय बेगींतल्या बेगीन हांव सोडटा आसलो. मागीर पंच जो आसा स्थानीक पंच जो आसा तो बिनबुडाचो आरोप जो आसा जे लिडरशीप घेता एजिटेशनाक तेंचे आरोप करता हेजे कितें कित्या लागून करता अशें दिसता तुमकां? ते योग्य न्ही तेजें. घरा कडेन बसोन जे बंदारो नाका आनी बंदाऱ्याचो जो बंदारो बांदतरी उदक आडवून उरतरी जो सायड इफेक्ट ह्या गांवाक जातलो ते लोकांनी पंचायती कडेन सगळ्या कडेन दवरलेले आसा. तरी सुद्दां त्यांनी घरा कडेन बसोन उलोवप हें योग्य न्ही. मिस्टर पावसकर हे म्हणटा आतां सगळे कडेन की हें जें एज्युकेशन जाता ना हांव म्हाजी आमदार ह्या नात्यान फुडाकार घेता आनी म्हाका मिराबागचे सगळ्या कडेन म्हाजो बरो कॉन्टेक्ट आसा पयलींच्यान. जे जे हांव म्हाज्या मतदारसंघाक सगळ्या 7 पंचायती जे 100% स्क्रॅप जातलो. कित्याक जेन्ना ह्या भशेन लोक एक जातात आनी बरे कारणां लागून मुखारले पिळग्या लागून गांवचे लागून एक जातात तेन्ना जगातली खंयची पावर ते लोकां मुखार उबी रावपाक शकना. अभिजित तुमी खूब एजिटेशन पळयल्या मिराबागाचें स्पेशली तुमी कशें पळयता एजिटेशन? एकदम नंबर 1 बेस्ट. सो दिसता की पॉलिटिकली खंय तरी हांगा डिस्टर्बन्स करपाक पळयता गव्हर्मेंट म्हळ्यार 100% तांचे कडेन दुसरें कांयच जायना. कित्याक जेन्ना लोक एक जातात तेन्ना जे मनशाच्या हातीन पावर आसा जो मिसयूज करता ताजे काळजान भंय तयार जाता आनी ते ताका लागून ताका ती युनिटी आसा एकवट आसा तो कशे भशेन ताका तो फोडपा जाय. सो हे ताजे प्रयत्न आसतले. आतां तुमी मुवमेंट पळयला लोकांचे सपोर्टाक कल घालपाची पडटली. आतां तुमी तेजेर स्टडी केल्या जे अभिजित अशें म्हणटा की लोक जेन्ना जेन्ना उठटा तेन्ना सरकाराची फुटता. ह्या स्थानीक पंचायती पंच आसा तेजी कशी फुटतली? हे आमचे अशें इतलेंच म्हणणें की लोक जेन्ना भायर सरतात तेन्ना सगळ्यांनी समजून लोकांचे फाटीं रावन तांचे बरोबर रावचें आनी जो मुखार रावता पळय ताका जेन्ना लोक मुखार वता माडून वता तो सोंपता थंय तेन्ना तो रडटा